Welcome back to Ingoa News. Vasco MLA Krishna Salkar, accompanied by MMC Chairperson Girish Porkar and Ward Councillor Deepak Naik, conducted a joint inspection of the Baina Powerhouse project to assess its progress and address local concerns. सध्या टेम्पो शिफ्ट केलेले आसा. कायदो कितें म्हणटा की आमी स्टॉल्सांक दिवं शकना तरी सुद्दां आमी त्या स्टॉलवाल्याक सांगलें की आमी पूर्ण प्रयत्न करतले आनी तुमकां आमी स्टॉलार दिवपाक ट्राय करतले म्हणून. आतां आयज दिसूं लागून आमची मिटींग आसतली की तांकां आमी दितले काय ना दितले पूण दितलेच तांकां आमी शॉपार तांकां रिक्वेस्ट आमी तांकां शिफ्ट केल्लेले आसा. सो तांकां हांगा फूल आमी शॉपां केल्लेली आसा, बारीक बारीक शॉपां विथ शटर, म्हणजे जे HSC गाड्यो आहा पळय ते गाडये वील कन्वर्ट इंटू शॉप्स आनी तांकां शॉप्स कशी मेळटली, म्हणजे मागीर तांकां शॉप विथ लायसन्स एंड एवरीथींग तशें मेळटलें. म्हणजे ही जी हांगा डिसेन्सी आहा पळय ती आनीक मातशी वाडटली. 7th फ्लोर बिल्डींग ती आनी टोटली आमची म्युन्सिपालिटीक रेवेन्यू बिल्डींग आनी अशेंच आमचे आनीक 2 प्रोजेक्ट येवपाचे आहा. तुमकां खबर आहा म्युन्सिपालिटी आमची चलपाक मातशी खूब प्रॉब्लम आहा. आमी टोटली डिपेंड गव्हर्मेंटाक आसता, गव्हर्मेंट आमकां पयशे दिता. पूण जेन्ना हे 2-3 आमचे प्रोजेक्ट जेन्ना वास्कोन तयार जातले तेन्ना आमकां कोणा कडेन मागपाची गरज ना खंयच्याच गव्हर्मेंटा कडेन. आमी सेल्फ सफिशियंट आसतले आनी आमी म्युन्सिपालिटी जनरेट करूंक शकता. इतलो बरो व्हडलो प्रोजेक्ट 7th फ्लोर बिल्डींग प्रोजेक्ट हो. तितून तुमकां सांगला रूम्स आसतले, मागीर हॉल आसतलो बऱ्या प्रकार. हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचें, कित्याक ह्या 2.5 वर्सांनी जी कामां स्टार्ट जाल्या तुमी पयलें आसतलें अख्ख्या वास्कोन कामां चालू आसा. खंय तरी वास्कोकारांकूय बरें दिसलें. आनी लास्ट तुमी जेन्ना आमी हांगा स्क्रीन रावती हे सगळें जालें जाल्यार म्युन्सिपालिटी सारकी जातली. म्युन्सिपालिटी सारकी जाल्ली जाल्यार पुराय वास्को मुरगांव तालुका ही साफ सफाईच्या निमित्तान नाल्यार बाकीच्या गोश्टींनी हें जातलें. आतां तांकां स्टाफ घेवपा दिना कित्याक तांचे कडेन पयशांची कमी आसा, सो नवो स्टाफ घेवपा दिना. सो आमी पयलेंच ठरयलें की रेवेन्यू जनरेटींग प्रोजेक्ट्स खंयचे आसा ते म्युन्सिपालिटीक घेवन दिवचे म्हणून. सो CMA कडेन उलोवन हो आमी तेन्ना सँक्शन करून घेतलो. अरावंड 18 कोटी हाजो प्रोजेक्टाचो हें आसा. हातूंत बेजमेंटान जे आमचे हांगा पयलीं आशिल्ले गाडे बिडे आशिल्ले तांकां रिएलोकेट करपाक हें आसा. मागीर फुडल्या सायडीन थोडी शॉप्स आसा, वयर रूम्स आसा, ऑफिसीस आसा, वयर हॉल आसा रेस्टॉरंट घालपा खातीर बी. असो एक कमर्शियल प्रोजेक्ट आमी तेन्ना येवजून म्युन्सिपालिटीक पयशे मेळचे आनी म्युन्सिपालिटी सेल्फ सस्टेन जावपा खातीर जावची ह्या खातीर आमी केल्लो आसा. आनी आज काम एका वेवस्थीत स्पिडींग चालू आसा. बाय जानेवारी नेक्स्ट नाल्यार मार्च मॅक्झिमम हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो. आनी एक बरो बायणां केन्नाच कांय जायना म्हणून हें आशिल्लें 30-40 वर्सां बायणां खंयचोच प्रोजेक्ट येवना अशें लोकांचें एक हें आशिल्लें. आतां तुमी पळयत जाल्यार बायणाच 4 प्रोजेक्ट चालू आसा. हो एक प्रोजेक्ट चालू आसा. फुडें आतां रस्त्याचें काम चालू आसा. पूण जे ड्रेन्स आसा तुमी पळयलें की ह्या वर्सा वास्को पसून फ्लडलेस आशिल्ले. सो ते परमनंटली फ्लडलेस करपा खातीर इतली सोंपी गोश्ट ना, पूण आमी प्रयत्न करप आमच्या हातान आसा. आनी त्या खातीर ड्रेन्स बीन जंय कनेक्टिविटी ना ती कनेक्टिविटी करप, उदकाक वचपाक वाट दिवप, हें सगळें करपाचो प्रयत्न चालू. आनी थोड्याच दिसांनी आमी नेवल एनओसीक रावल्या. मागीर बायणाचें गार्डन जें आसा जें आतां तें बी खूब म्हणजे सगळे प्रोजेक्ट्स जावंकूच नाशिल्ले, बायणां कांयच जावनाशिल्ले अशें हें आसा. सो ते प्रोजेक्ट्स जातले. आनी बायणाकारां खातीर इतलीं वर्सां जे